एरियेन खुबशे न्हंयकार आसा पळय ते लोक भरपूर न्हांवपा येता, सो तेजेर कितें उपाय कितें केला? तेजेर उपाय म्हणल्यार आमकां एक सावथ गोवा कलेक्टरान एक लेटर काडला अशें आमी आयकलां. पूण तेच बरोबर म्हाका एक सांगन दिसता की आमचे लोक जे आसा गरमी जाता लोकांक आमकांय कळटा, पूण जे लोक न्हांवपा येता पळय तेंच्यांनी सारकेंच जर न्हाले आनी गेले म्हणून तशें व्हडलें कांय ना. लोकांक ते उदकाचो पयलीं प्रमाण कितें आहा तोय खबर ना, कोणी खंय कितें आहा तें खबर ना. लोक येता बुडटा मरता, मागीर आमकां लोक मागीर म्हणटा पंचायतीकूय त्रास करता, पुलिसाकूय त्रास करता. ते जर लोकांनी जर गांवच्या लोकांक आनी जर पुलिसेक जर सहकार्य करीत सारकें जाल्यार न्हांवन गेले जाल्यार व्हडलें आमकांय बरें दिसता. तशें जर सारकेंच रूल जर मेनटेन करीत जाल्यार व्हडलेशें कांय प्रॉब्लेम येवपा ना. जो कलेक्टर आसा तेणी ऑर्डर काडल्या की न्हंयक उदक न्हांवपा जायना म्हणून, पूण मोठ्या प्रमाणान गर्दी दिसून येता न्हंयक. सो ती स्थानीक एक लोकल पंच म्हणून कितें म्हणणें आसा तुमचें? सगळ्यात पयलीं हांव सावथ गोवा कलेक्टराचें मना पासून अभिनंदन करतां, कारण ताणें जी परिस्थितीची जाणीव करून आयज ही सावथ गोवा जी न्हंय आसा ते न्हंयचेर न्हांवपाक बंदी घातलेली आसा. हेका आमी मना पासून तेजें वेलकम करता. आमचे कुळे ज्युडिक्शन आनी सावड्डेच्या ज्युडिक्शनाच्या जे आमचे पोलीस स्टेशन येता तांकां PIक हांव रिक्वेस्ट करता, कारण हाजी तुमी अंमलबजावणी जी आसा ती सारकी करची. आनी जे मोठ्या प्रमाणान हांगसर जे लोक न्हांवपाक येता भायल्यान आवटसायडर आनी हांगा दंगामस्ती करता आनी गांवांत लोकांची शांतीकाय बिगडटा आनी आर्गुमेंट करता लोकां कडेन आनी लोकांक मारपाक येता. जवळ जवळ 100-150 लोक एक बराबर पाळे येतात आनी लोकांक सामकें गांवांत सामकें प्रॉब्लेम करून उडयल्लो आसा. कुळे पुलीस स्टेशना वयल्यान गस्त थंय आसाच, पूण लोक कितें करता, ह्या ज्युडिक्शन कुळे म्हणटा आनी पलतडच्यान वचून सावड्डे ज्युडिक्शनार रावता. सो हाजेर कोणाचोच कंट्रोल उरना. आनी सेकंड थिंग म्हणल्यार सायनबोर्ड जे आसा ते ऑलरेडी मारलेले आसा, पूण हे लोक सायनबोर्ड बी कांय घेवन बसना. आनी हांगा पिवन खूब आर्ग्युमेंट करता, लोकांक प्रॉब्लेम करता. तेन्ना हांव ह्या एरियेचें जे ज्युडिक्शन पुलीस स्टेशन आसा तेजी प्रॉपर अंमलबजावणी करची आनी त्याच बराबर जे लोक जे मरता, बुडोवन मरता खूब, आनी कितलेशे वर्सां हांगा कुळेच्यान हे सायडीच्यान कंप्लीट जो बेल्ट आसा खूब लोक मरता बुडोवन. आनी हे लोकां जिवीत जें वाचोवपा लागून जो प्रयत्न केला डेप्युटी कलेक्टरान ताजें बरे भशेन पालन करचें. The voice for Coin.